ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು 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 ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು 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 ಪಾವನಾತ್ಮ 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 ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು या बहुपवित्र सक्रमेंतान उंड्या रूपात लिपोन आसच्या मोगाळा जेजू तुझे मुखार दिंब्यांनी हांव सरपडटां तुका हांव आराधन करतां आनी तुजो मोग नियाळटां तुवें केल्ल्या सर्व उपकारांक हांव अर्घ दितां हो कृपेचो वेळ तुजे संगता करसूंक हांव आशेतां सगळो संसार पिडेन वळवळटा कोविड पिडा सगळ्या संवसाराक विस्तारल्या पूण आमकां तुवें ह्या सर्वांतलें राखलां तुका जावं महिमा आनी स्तुती तू आमचो मोग करताय
आनी आमचे खातीर सदांच राखून रावताय. तुज्या मोगा प्रास वतो मोग दुसरो ना. तुवें आमकां बरीं आवय बापय, भाव भयणी, इश्ट, टिचरां फावो केल्याय. आमकां ह्या उर्सुलायन फ्रांसिस्कान ब्लूम्साचे संदेश जावन तुजो मोग हेरांक थंय वांटूंक उरपा दिल्याय. आज आमी एका कुटुंबा बरी सांगाता तुजें आराधन करूंक मुखार सरल्या. सोम्या, आमचो बाबाचो सडय, तूंच आमचो आसरो, तूंच आमचो आदार. आमचे संगी राव आनी आमच्या काळजान वस्ती कर. तुमची जबाब सोम्या तूं म्हाका जाय. सोम्या तूं म्हाका जाय. आमकां बेसराय भोगतना सोम्या तूं म्हाका जाय. पिडेंत पडल्या तवळ सोम्या तूं म्हाका जाय. एकसुरपण भोगतना सोम्या तूं म्हाका जाय. मागोवंक आळसाय करतना सोम्या तूं म्हाका जाय. मोबायल आनी हेर वस्तूचेर हांव आकर्शीत जाताना सोम्या तूं म्हाका जाय. शिकपांत मन दिनातल्या वेळार सोम्या तूं म्हाका जाय. मुखल्या फुडारा विशयी चिंतना सोम्या तूं म्हाका जाय. विसाक आनी आराधनाक चुकोवन कांदिल्ल्या वेळार सोम्या तूं म्हाका जाय. म्हजे जिणेचे हरेका मिनटान सोम्या तूं म्हाका जाय. हांव न्हिदतना आनी उठतना सोम्या तूं म्हाका जाय. म्हज्या हरेका कार्यांत सोम्या तूं म्हाका जाय. म्हाका शिकाप कस म्हूण भोगतना सोम्या तूं म्हाका जाय. जिणेन सलवणी मेळटना सोम्या तूं म्हाका जाय. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ,
मोगळा सुमयांचेसू हो थोडो वेळ तुझ्या संगतपणान करसून आमकां तुजी कृपा दी. तुझ्या उतरांनी आमची मोत उजवाडाय. तुजो चड आनी चड लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक आनी तुझ्या मोगाचो अनुभव करूंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागतां तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सांत पावल एफेसकारांक बरोवन अशें सांगता, हरसिलो जावन देव आमच्या सुमयांचेचो क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्त सवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गीची चड देणी आमचे वैभवतून आमकां आशिर्वादांनी भरल्या. तांबडो दर्यो उतरतस मोइजे आनी ताचे संगाती देवाक अर्घ स्तुती करी लागले आनी ते म्हणाले, सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायता. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन, तो म्हजो देव. ताका हांव वखाणटा. कीर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो. आमची माय आपल्या एकल्याच पुताची आवय जावन विसलेल्याक देवाक स्तुती गायना मुखांत हरसिता. हे नवे वरस शिकपा वरस ताणें आमकां फोव केला आनी आमकां सबार बेसावांनी ताणें भरला. तर आतां ताका अर्गां दिवया. तुमची जबाब अर्गां आनी होगलाक तुका सुमयांचेचो. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. आमकां रसल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. आमचो मोग केल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. आमकां पोसल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. हो वेळ आमकां फोव केल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. आमकां सबार देणयांनी भरल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. विविध मनशांतावन आमचो मोग केल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. पवित्र आत्म्याच्या देणयांनी भरल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. आमकां बरी आवय बापाय भाव भयणी दिल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. बरे शिक्षकां फोव केल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. बरी भलायकी दिल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. बरे खाण आनी बिडार फोव केल्ल्याक. अर्गां आनी मोगळाक तुका सुमयांचेसू. अर्गां दिता तुका सुमया सगळ्या म्हज्या काळजान. देवाची मोल म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सुमया सगळ्या म्हज्या काळजान. सर्गी दळबार सांडून संवसाराक आयलोय देखून अर्गां तुका सुमया. कुर्सार मरून आमची सडवड गेली देखून अर्गां तुका सुमया. अर्गां दिता तुका सुमया सगळ्या म्हज्या काळजान. देवाची मोल
उत्तर ऐकूया. सांजुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. अवस्वर 15 ओळी 9 ते 10. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगान रावत जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ. ताच्या मोगान हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. बाप जावन आसा आमचो रचणार आनी सांबाळणार. बापान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ओपून दिलो. ताणें इस्रायल करचे लागीं सल्लो केलो आनी त्या लोकांक ताचे तावन पयस गेल्यारी बापान तांकां बक्षिलें आनी तांचो मोग केलो. उपरांत प्रवादी, राय, नितिकत आनी निमाणे आपल्या पुताक ह्या संवसारी धाडून ताचो अपरिमीत मोग ताणें दाखयलो. तोच देव आज आमचे मदें हजर आसा आनी आमकां पळयत आसा. एक गवळी कशें आपल्या बकऱ्यांचो पोस करता तशेंच आमचो देव आम्हा सर्वांचो पोस करता. जेजू ताच्या उतरां मरिपार अशें सांगता. कशें बापान म्हजो मोग केला तशेंच हांव तुमचो मोग करता. तुमी म्हजे उपादेश पाळटात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. पूण आमी सबार फावटी ताचे तावन पयस गेल्या. आमच्या संवसारी राटावळेक चड गमन दिवन आमच्या मोगाच्या सदांच आमचो मोग करतल्या देवाक आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांतलें पयस दवरना. तरी आमचो देव आमकां बक्षिता आनी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान आमकां राखून रावला. आज ताच्या पवित्र उतरां मरिपार आमकां सर्वांक ताचे सरशीं फाटीं येवंक आनी ताचो कळमीत नातलो मोग अनुभव करूंक आपोवणें दिता. जेजून दिले उपादेश देवाचो आनी पेल्याचो मोग करच्यान आटापून आसा. तर आमी आमच्या आवय बापायक विधेय जावचें, आमचें शिकप प्रामाणीकपणी शिकचें, गरजेन आसलेल्यांक कुमोग करचें, येवकारिस्तान पवित्रपणी वांटो घेवचें. हें सर्व केल्ल्यान आमी आमचो, पेल्याचो आनी आमच्या देवा बापाचो खरेपणी मोग करूंक पावतल्या. तर आज ह्या पवित्र घडयेक देवाची विशेष कृपा मागया. मोगळा जेजू, तूं आमचे संगी राव. तुज्या विस्तार आशिर्वादांनी आमकां भर. तुज्या मोगाची ऊब भोगूंक आमकां फोव कर. आमी तुजो तशेंच पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय.
Cristasu muktu gesutu atapsu visrangona saitu mit menas lolo Cristasu muktu Kaulitavan kusapul yang murtane kilo Moga susamskartane moganam kandilo Krista sumokto Sumikitlo udar kakurtiche bandar Servantita adar buksun sedang sayang Retacu seriwarai liutane kusar Amche pasut disrat matato sergar Krista sumokto Krista sumokto kusuto atapsu Visrungkona saito mit menas lolo Krista sumokto Maserta cetaina dusyan somatrusko Hangkata cetaina kitlo bolo kalto Away sumokon yang lechikal sumokto Kaisay kone ekdor dekanas sumokto Krista sumokto Krista sumokto Kusuto atapsu Visrungkona saito mit menas lolo Krista sumokto आता आमची मागणी जेजूर पेटवून देऊया आमची जबाब बापा आमचे मागणे आहे बाबा आमचे मागणे आहे मोकळा बापा मागता आम्ही आमच्या बाबासाहेब खातीर तांकां कुडीची बरी भलायकी आणि मतीक समाधान फावो कर बर तांकां पवित्रत्मेच्या देण्यांनी आणि सत्ते तशेंच घाल तुजी आशिर्वादां सर्व यासकांचे आणि धर्मिकांचे तांणी धैर्यान तुजी शुभवार्ता प्रसार करून जायसची कृपा तांकां फावो कर म्हण मागता बाबा आमचे मागणे आहे मागता आमी आमच्या नव्या आणि धव्या क्लासीच्या सर्व भुरग्यां पासून तांणी तांचे शिका बऱ्यान शिकोवन तांकां साणवाय बरी मोद उजवाडाची सकत आणि प्रत्येक तरान बरी भलायकी फावो कर म्हण मागता बाबा आमचे मागणे आहे मागता आमी बेसांवां वचून पहिल्या क्लासीत 8व्या क्लासीच्या सर्व भुरग्यांचे तांणी शिकपाचेर दमान दिवन तांच्यो सर्व चटवटिको तांणी बऱ्या तरान करून परीक्षेत बरे अंक जोडिशे तांकां तुजी कृपा लाभय म्हण मागता बाबा आमचे मागणे आहे मागता आमी कोविड पिडेन कश्टोच्या सर्व आमच्या भाव भयणी पासून दाखय तुजी काकूळट आनी दया ह्या पिडे संवसाराचेर आनी सर्व पिडेन कश्टतल्यांचेर तांकां आपण गुण कर आनी ह्या वायरसाक ह्या भुमींतलें खाण ही सगळी भूमी तुज्या परमेत सत्तेन गुण कर म्हण मागता बाबा आमचे मागणे आहे मागता आमी ह्या आराधनांत भाग घेतिल्ल्या सर्वांपासून घाल तुजो आशिर्वाद आमचेर सर्वांचेर तुज्या उतरांत काल सावन सदांच तुज्या मोगान स्थिर रावो
आमचो केल्ल्या बरी पेल्याचोय मोग करूं तुजी ससाय आमकां लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आय मोगाच्या भुरग्यानो आमी सर्व हात आमचे जोडया दोळे आमचे दामया आणि सर्व आमच्या खासगी गरजां खातीर ह्या वेळार आमच्या मुखार आसच्या जेजू लागीं मागया प्रत्येक जाण आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व सांद्या पासून आणि आमच्या कुटुंबाक कितें गरज आसा ते सर्व आमी जेजूच्या पांयां तळा दवरया ही सर्व मागणी जेजूक समर्पून जेजून शिकयले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बाबा सरीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्वात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार मोगळा जेजू या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान तुझे संगता थोडो वेळ करसून आमकां भोव केल्ल्याक आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता या पवित्र वेळा तुजो मोग आमी नियाळ केला आणि तुझे हजरपण आमच्या काळजांत भोगला राव तू आमचे संगी जा तू आमचो आसरो आनी भरवसो आमच्या मोठ्या जिणये पयणार तुजो मोग हेरांतय वांटूंक आनी एक देगी बरी जिणी जियोंक जायसची कृपा लाभय म्हण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं